जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भाऊ भयणीनो आनी तुमी वेलंकनी सायबिणीच्या भक्तिकनो, ऑगस्ट 15 तारखेर शुक्रारा वेलंकनी सायबिणीचें पुनशेत कलमाडी हाचें दबाजीक महापरब. ह्या फेस्ताक तयाराय जावन ऑगस्ट 6 तारखे तावन 14 तारखे पर्यंत 9 दिसांचें नोवेन आसतलें. ह्या नोवेनाच्या वेळार पवित्र साक्रामेंताचें आराधन, नोवेनाचें मागणें आनी पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें आसतलें. ऑगस्ट 15 तारखेर सकाळीं 10:30 वरार उडपी देशीचे गोवळीक बाब अदीक मानादीक जेराल्ड आयजाक लोबो मिसाचें बलिदान भेटयतले. उपरांत आयिल्ल्या समेस्तांक जेवणाची वेवस्था आसा. त्या दिसा हेर मिसां ह्या परी आसात: सकाळीं 7:30 वरार आनी सांजेर 4 वरार कोंकणी भाशेन, उपरांत 6 वरांचेर इंग्लीश भाशेंत आसतली. तुमकां समेस्तांक नोवेनाक तशेंच फेस्ताक फिरगज कुटुंबाच्या नांवी मोगाचें आपोवणें दिता. वेलंकनी सायबीण तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सर सणांक तिच्या बेसांवांनी भरून दी. येया आनी हेरांकय आपोवन हाडा. दैवीक अनुभव जोडया.